बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. त्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याक आम्ही आराधन करूया. आज दुसरे पदकाच्या विशयांत फादर फ्रँकलिन डिसोजा आमकां मोठव्यान शिकवण दितालो. दुसरे पदाक जावन 7 डेडली सिन्स ग्रीड आशा. आज जायते प्रेम आशेन सांपडोवन आमी आत्मीक ग्रेस्त उगडून घेतला. ह्या सकाळच्या वेळार ह्या लायनीर असली आमी त्या सुम्याक आमी आराधन करूया. आनी म्हणून ह्या सुम्या जायते आशेद्वारी हांव सकला पडला, आशेद्वारी निराश जाला. आज म्हजी काकूत कर ह्या बनपास तो म्हाका सुटकाला पळय. त्या खातीर तोबीताच्या पुस्तकांत आमकां 21 वळीत तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 तोबीत आपल्या पुताक बऱ्या रितीन समजयता. म्हज्या पुता, आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिया नाका, आमकां दुबळीका आयला म्हणून तूं खावचें नाका, कित्याक ताच्या वाटेन आमी चलया. तो देव आमकां अती ग्रेस्त करतालो. तो देव आमकां अती ग्रेस्त करतालो. पळया कितले बरी वळी आपलो बापय आपल्या पुताक सांगता. कित्याक बापायक पूर्ण भरोसो असतो तोबीताक देवाचेर. कित्याक म्हळ्यार तोबीत चॅप्टर 1 वर्स 3 to 8 म्हणटा की 7व्या आनी 8व्या वळींत आमकां क्लियरली ते म्हणटा 7वी आनी 8वी वळाची आमी कळटाय आमकां. हांवें सगळ्या आरोनाच्या पुता याजकांच्या हातांत वेदीपास दितलो. कित्याक म्हळ्यार तोबीत हर एका वेळार ताच्या टायतांत ताच्या पयशाच्या वांट्यान 3 वांटो करतालो. पयले याजकांक आनी याजकांक सगळें वांटून दितालो. खाणा जेवणा खातीर खाणा जेवणा वांटून दितालो. दुसरं गहू, दाखलसरो, जैतून तेल, डाळिंबां, अंजुरां आनी इतर फळां हांचे दशमांश हांव जेरुसलेमान सेवा करतल्या लेवितांक दितलो. सेवा करतल्या याजकांक तो वांटून दितलो. पयलो वांटो. दुसरो वांटो. त्या भायर 6 वर्सान वर्स हांव दुसरो 1 दशमांश दुसरो 1 दशमांश दुडवा रुपान घेवन वेतालो. दुडवा रुपान घेवन वेतालो आनी तो जेरुसलेमांत वांटून दितालो. जेरुसलेमांत वांटून दितालो. तिसरो 1 दशमांश हांव इस्रायलीतां ते वस्ती करतल्या अनाथांक, विधव्यांक आनी पारक्यांक दितलो. आनी पारक्यांक दितालो. तिसरो वांटो अनाथांक, विधव्यांक, पारक्यांक वांटून दितालो. कश्ट आयल्या वेळार, अकंतच्या वेळार तो निराश जायना. आनी पळया म्हज्या देवाच्या उतार मुखल्यान म्हणटाय तोबीताच बरें एकन वाचा. कित्याक म्हळ्यार तोबीतान म्हणटा कित्याक तोबीत म्हणटा त्या सुवातेर तोबीताच्या कश्टाच्या वेळार देवान ताचे मागणे आयकले. देवान आपल्या दुताक राफायलाक धाडले आनी जे कितें कश्ट आसा त्या कश्टांत हांव देवान ताका निवरयले. आज तोच देव म्हज्या आनी तुज्या आदाराक येतालो. कित्याक तोबीताच्या जिवितांत आशा नातली. आशाक सांपडोना तो ताच्या टायतांत हर एका पयशान 3 वांटे करून हर एका पोटी तो 3 वांटे विंगड वांटतालो. त्या खातीर ताच्या आकंताच्या वेळार, ताच्या कश्टाच्या वेळार ताणें कोणाक कडेन पयशे दवरूंक दिले. गाबियेला कडेन 10 तालेंताची 1 पोती. जेन्ना कश्टाच्या वेळार ती थंयच उरली. अरे जेन्ना पाटी त्या कश्टाच्या वेळार ते सगळे पयशे ताका पाटी मेळटा. कित्याक ताचो भावार तो सुमेचर आसलो. जेन्ना तो देवाक आराधन करूंक लागता, देवा सांगाता जियेता आनी देवा थंय भरोसो दवरना, पयशाचेर आशा दवरनासतना आपल्या काळीजच तो देवाक दिल्ल्या वेळार तोच देव ताच्या कश्टाच्या वेळार राखता आनी सांबाळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत जायत्या आशेक आमी सांपडाल्या. पयशाची आशा जावं फुरो, खाणा जेवणाची आशा जावं फुरो, ग्रेस्काची आशा जावं फुरो, पातकाची आशा जावं फुरो, या खंयच्याय सवयेची आशा आमी सांपडल्या. आज त्या सोम्या लागीं मागया आमी, सोम्या म्हजें थंय कितें उण्या पोवन आसा, आज आशे तर म्हाका भायर काड आनी म्हाका नितळ कर. तो बिता बरी बागेवन जिवंक, तुजे नदर लावन जिवंक ह्या सकाळीच्या वेळार कृपा बळ सकत लाभय म्हणून त्या सोम्या लागीं मागया आमी आराधनांत. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my heart. I will worship you with
my strength, for you are my Lord. You are my Lord. More love, more power, more of you in my heart. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength, for you are my Lord. You are my Lord. More power, more of you in my life. More of you in my life. And I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength, for you are my Lord. You are my Lord. या सकाळच्या वेळा त्या सुम्यान उसारले दा भसून आम्ही उसार सांगा तळ म्हणया वेळार सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या मेळो म्हणून सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 6 दीस आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8-12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 दीस आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20 आनी 3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात प्रेज द लॉर्ड हांगा मोठी टेस्टिमनी आसा हे टेस्टिमनीचेर आमचें ध्यान दवरया कशें युकरिस्तांतल्या जेजून कशें अजापा केला कशें ताजें उणेपण पयस केलें त्या जेजूक आराधन करया त्या जेजूक जावं अर्गा होगळाप स्तुती My 5-year-old son had stomach pain for 1 month. Went to 2 to 3 doctors, did ultrasound. All the doctors used to tell everything is normal, but he used to tell pain every time, every day. I started to pray during this 12 minutes video. Thank you, Jesus. He started to tell me his pain is gone. I thank Jesus for the good health in my family, good job. I thank you, Jesus, for all the miracles, blessings, and all the small things done in my family and for which I will receive in the future. Thank you, Jesus. म्हज्या मोगाचें आमच्या मदें आजार आसा फादर फ्रँकलिन डिसोजा तुमी जाणात कितल्याय सुवातेर ती आज प्रसंग दिवन आसात कितल्याय सुवातेर शुभ वार्ता प्रकटणेकार आसात आज तांचे तर मागया आनी प्रत्येक तरां सोम्याची विस्तार आशिर्वाद आनी वेसावां तांच्या जिवितांत देवन येवचें तर मागया
Argan tuka asumia Jesu hoklam tuka asumia Jesu Krista te mogoch bo benino ya aradanant ami bagyo naschaya wakta देवाचे उतर आम्ही ऐकूया लुकासो वांचेलो आवास्वर 12 वळो 13 तावन 21 पर्यंत एक ग्रेस्त पिशाची वपार तवळ झम्या मदलो एकलो जेजू लागी म्हणालो मिस्त्री आमच्या कुटुंबाचे आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग जेजून ताका जाप दिली इष्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया सर्व तारांच्या अपस्वार्थांतून अलग रावूंक सत्राय घेया कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं येता पूण ताच्या आस्त बदीक ताचें जिवान जायना उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगली एक ग्रेस्त मनशाच्या भुंयेंत एक फावटी उदंड पीक जालें तवळ तो आपणायतल्याक चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना शेकी तो म्हणलो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता आनी वोडू कर्ण बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरता उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा सबार वर्सांक पाव अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सोकासाय घे खा पिये आनी घमात मार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयच्या राती तुजो जीव तुज्या लागसो पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो म्हाल कोणाचो जातलो असली गत म्हणयत आपणाकच देरवी पुंजयतेल्याची पूण देवा उजेर ग्रेस्त जावन नासलेल्याची जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमचें टॉपीक जावन आसा ग्रीड म्हळ्यार अबस्वार्थ आज वो अबस्वार्थाद्वारे आमी आमच्या जिवान सुमेच्या मेठांनी सोमकोंक आसाद जाला वो अबस्वार्थ आमच्यातून पयसो जाय ग्रीड शूड गो अवे फ्रॉम अस ऑपोजिट टू द ग्रीड इज चॅरिटी आमी कितें अबस्वार्थ ग्रीड करून दवरता या अबस्वार्थान दवरता ते आमी वांटून घेवंक शिकत जाय पळोवया तर Greed is an excessive pursuit of material goods. अपस्वार्थ म्हळ्यार संसारिक वस्तूंची वर्ती आशा आज या ग्रीडाक विरोध जावन म्हळ्यार विरोधपदां म्हणटा आमी ऑपोजीट वर्ड जाल्यार कलतेपण आज आमचे अपस्वार्थपण सोडून कलतेपणांत बोळेपणांत देवाच्या मोगांत पेल्याच्या मोगांत आमी वाडा जाय म्हणजे ह्युमिलिटी meekness love of God and love for others. Greed is the inordinate or insatiable longing for unneeded access, especially for excess wealth, status, power or food. म्हळ्यार कितें हे अबस्वार्थ जावन आसा एक्सेसिव वर्ते आमकां नाका ताजे वरून वर्ते त्या खातीर आमचो कोण पडटा पळय थंय हांव ताका भायर येवंक भारी कश्ट आमकां हिलींग जाय या ग्रीडांतावन या अबस्वार्थांतावन इन केस यू मे थिंक यू डोंट हॅव लोड्स ऑफ मनी तुमी चिंतून बरो आमच्या लागीं तितलो पयसो ना न्ही पाद्रे भाव म्हणून रिमेंबर द ग्रीड कम्स फॉर द रिच अँड द पुअर ये अबस्वार्थ ग्रेस्ताक येता दुबळ्याक येता यू कॅन बी पुअर अँड बी ग्रीडी तूं दुबळो जावनी अबस्वार्थी जावन साद आसा इट इज नॉट हॅव्हिंग द वेल्थ दॅट इज द प्रॉब्लेम इट इज द मोटिवेशन अँड कन्झ्युमिंग डिझायर बिहायंड द वेल्थ दॅट इज द प्रॉब्लेम हांगा समस्या कितें म्हळ्यार आमकां आशे पयशा वयराची अबस्वार्थ अति आशा कशें म्हणी हांवें पयशे करचे कशें म्हणी म्हाका जायचे म्हाका असलें पावना तें घर तें जागो तें व्हेकल आनीक जायचें म्हणली आशा आनी त्या खातीर आमी कितें करूंक तयार आसा हांव देवाक सांडूंक तयार आसा हांव खंय वचोंक तयार आसा हांव तें जावन पळोवता आमी देवाक विरोध वेचे हेब्रेवकारा बरयलें पत्र 13 वळ 5 सांगता दुडुवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावन तुमच्या लागीं कितलें आसा तितल्यानच तुम्ही
कितें करी जाय जियेसय तुमी तांतू जिये जाय दादोस जाय जाय देवानच म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोडून घालचो ना. तर हे उतर पळया दुडवाची आशा आमच्या जिवनाक प्रेरणा जायना जावं. जेजू सांगता तुमी दुडवाची देवाची सेवा करूंक जायना. यू कॅन नॉट सर्व बोथ गॉड अँड मेमोन. यू हॅव टू सर्व एनी वन. त्या खातीर देवानच म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोडून घालचो ना. गॉड विल नेवर डिच अस. देव आमचो हात सोडिना. त्या खातीर ह्या दिसांनी आमकां मस्त समस्या आसात. कामान आमचो बरो रिणार आसा अर्द्यार आमचें घर रावलां सकड तुमी त्या कॉन्सन्ट्रेशन पयशार करनाकात क्रिस्ताचेर करा ह्या आराधनेचेर करा. सो मी सांगता हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोडचो ना आनी केदीस सोडून घालचो ना. फिलिपिकारा बरयलें पत्र 4 वर्सो कसलोच कंत उस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. आज कंत बेजारे करिनाकात. केदळ अबस्वार्थ आसा. वेन देर इज ग्रीड वी आर गेटिंग इन टू दीस टायप ऑफ थिंग्स. कंत थिंकिंग अबाउट दॅट त्या विशयान आमी चिंतचे. त्या खातीर आज ह्या आराधनांत मागण्यांत आनी उपकारी मनांत आमी देवाक कळीत करया. पयलें तिमोथी बरयलें पत्र 6 कित्याक दुडवो असो मोगुसू सर वायटाचे मोळ. दुडवो असो मोगुसू सर्व वायटाचे मोळ. आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरून गेल्यात. आज पळय सभार प्रवाशाकी पडल्यात सुवार्थेगारी पडल्यात जावं पुरो कित्याक पडल्यात देवाच्या मुणयारी पडल्यात कित्याक ताका थंय सोडून येवंक जायना. तांचे अटॅचमेंट दुडवाक जालां गे कित्याक अबस्वार्थ ग्रीड फॉर मनी. आज आमकां ते अबस्वार्थ आमचे भितर आसा जाल्यार ते आज पयस वचोंक जाय. ह्या करेजमाच्या काळार आमी सुटका जोडूंक जाय. ह्या आराधनांत आमकां डेलिव्हरन्स जावंक जाय. दुडवाचे आशे वरवीं ते पयस सरून गेल्यात. आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यांत. कश्ट दुखांनी शिंदून घेतल्यांत. तशेंच निर्गमान आमी पळयता 20 तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका. पेल्याच्या बैलेची आशा करिनाका. पेल्याच्या साकराची साकरणेची ताच्या बैलाची वा गाडवाची वा ताच्या कसलेच वस्तूची आशा करिनाका. कित्याक केदां आशा सुरू जाता ते तुका बदलून ते ग्रीड अबस्वार्थ जावंक आसा. उपदेशक म्हणजे प्रोवर्ब्स 5:10 आमकां सांगता. उपदेशक एक्लेसियास्टेस आमकां 5:10 सांगता खंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशीतल्याची संख्याय वाडटा. म्हळ्यार खंय संपत्ती वाडटा ती ग्राशीतल्याची संख्याय वाडटा. ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धन्याक कितें फायदो. वावर करतलो मनीस चड जेव वा उणें जेव तो सुशेग न्हिदता पूण ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदूंक दिना. सबारपोटी आमचें ग्रेस्तकायेन आमी जर तर दुबल्या धाकटे समो करिना तातूंत सोदून आसां आमची न्हिदी ती पाड करता. म्हणयो 11:26 सांगता जो उदार मनान दिता तो ग्रेस्त जाता आनी एकलो सुरात करता आनी दुबळोस उरता. म्हणयो 28:25 अबस्वार्थी मनीस झगडे साळयता पूण जो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो ग्रेस्त जातलो. सो आतां कशें हें आमचें अबस्वार्थ पयस करचें. हाव टू एलिमिनेट ग्रीड. तिमोथी बरयलें पत्र पयलें पत्र 10 हांव वाचतां. धर्म पाळच्यात वर्ती ग्रेस्तकाय आसा वय पूण तृप्ती जोडलेल्या मात्र ग्रेस्तकाय लाभता. सबार जाणांक तृप्ती ना. आज आमी तृप्ती आसले क्रिस्तांव जाय आमच्या खंयच्यात ह्या बैल्या वस्तूंत जत्मी जिवितांत आमी आनीक बळोवन जावंक आसा. आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून येता आसतना कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशीच सई. पूण ग्रेस्त जावंक आशेताले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या उंदवण्यांक सांपडटात. ग्रेस्त जावंक आशेताले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या उंदवण्यांक सांपडटले. कित्याक दुडवो मोगूस सर्व वायटाचे मोळ. दुडवो मोगूस सर्व वायटाचे मोळ. आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेंत तावून पयस सरून गेल्यात आनी आपली काळजां
सबार कष्टा दुखांनी ताणी शिंदून घेतल्यांत. मग भाव भयणीनो आमी पळयता तर या अपस्वार्थांतल्यान आमी कशें भायर येवचें. कोलोसेकारा बरयल्लें पत्र आमकां 3वा स्वर ओळ 5 सांगता, ह्या पासो तुमचे थंय आसलोलो संवसारीक कुशालयो ओडण्यो उमटून काडा. उमटून काडा म्हळ्यार ते पाळ सुमीत सोडनासतना उमटून काडा. व्यभिचार, अनिस्कळपण, कामाचार, खोट्यो ओडण्यो आनी अपस्वार्थ. अपस्वार्थ ह्या काताराची बोंब्या पुजा तुमी पयस करा. पळया आज आमी आयडल वर्शिपाक कशें जाता, ग्रीड, ग्लटनी हें सकड आमचें. अपस्वार्थ आमी अपस्वार्थ म्हळ्यार प्रायडाकच पयलो जागो दिता आमी. थंय जावन आमी भायर येवंक आसा. हांगा आमकां सांगता मातेव 33 देखून स्वता तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताचे कुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तुमकां दितलो. तर मुगाच्यो भाव भयणीनो, हाऊ टू come out of this greed? Only way is love, charity, मोग. कोणाचो मोग? पेल्याचो मोग, वांटून घेवचें. त्या खातीर करेजमाचो काळ 3 विशय आसात, दान धर्म, मागणें, उपास. जेजू दान धर्मा विशयांत उलयता, मागण्या विशयांत उलयता, उपासा विशयांत उलयता. चॅरिटी क्युअर्स ग्रीड by putting the desire to help others above storing up treasure for oneself. आमी आमच्या खातीर दिरवे जमोवचे वरनी देवा खातीर जीवंक आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर हांवें सांगलें आमकां जाय खलतेपण, ह्युमिलिटी, मीकनेस, बोळेपण, देवाचो मोगो आनी पेल्याचो मोगो ह्या द्वारे ह्या अपस्वार्था वयर आमी जैत व्हरूंक साद आसा. तर मगोच्यो भाव भयणीनो, आयच्या ह्या आराधनांत आमी मागया आमचें एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स कोशेर्दाची आमी झडती करया. कोशेर्दकान भायर दवरचें नाका, कोशेर्दाची झडती करया. कोशेर्दाची झडती करतना आमी आमकांच पळयतना आमच्या भितर पळयना करेजमाचो काळ एक तपासणेचो काळ, आमचें जिवीत आमी तपासता. तर आयच्या दिसा आमचो अपस्वार्थ सुमया पयस कर. ह्या अपस्वार्था द्वारे म्हजे वयर आयिल्ली पिडा शिडा पयस कर. म्हज्या जिवितांत आयिल्ले सर बंदोड्यो पयस कर, ब्लॉक्स पयस कर. आज ह्या अपस्वार्था द्वारे म्हाका यशस्वी ना, सक्सेस ना. ह्या अपस्वार्था वरवीं आशिर्वाद हांव पळयना, तुजी कृपा म्हजे ते वळना. आज ह्या युकारिस्ताक हांव म्हाका समर्पण दिता. म्हज्या अपस्वार्थांत हांव म्हाका सुटका दी. तुज्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन तूं म्हाका भर. म्हजे रक्त खाणा शिरो आडा कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस मायंड जेजू तुज्या रक्तान धुवन नितळ कर. जी पदकां कळीत नासतना कळीत आसून म्हज्या भितर आसात, जी चिंतपां म्हजे भितर रेगल्यांत, म्हजे मोत कशें तुवें एझेकिएल प्रवाद्यान सांगलां 36:24-28 हांव नितळ उदक शिवरतलो ती नितळ जातली. आज आमची मोनां नितळ जावं दिता, आमची काळजां निर्मळ जावं दिता, आमचें जिवीत आशिर्वादाचें जावं दी. तर मगोच्यो भाव भयणीनो, तुमचे सर ते समर्पण दिता हांव ह्या आराधनांत. ह्या पवित्र येवकारिस्तांत आसलो जेजू तुमकां आपणून दी. आज तुमची सर ते सवा आमच्या भितर असलो अपस्वार्थ तो पयस करून दी आनी आमकां पेल्याचो मोग करूंक, पेल्यार थंय वांटून घेवंक आमकां कृपा, दान करूंक कृपा मेळोवन दी. जेजू आमकां कितें सक्कड जाय तें तूं दिताय. ताजे वरून व्हरतें कितें सक्कड आसा नातल्ल्या कडेन वांटून घेवंक आमकां तूं कृपा दी. ह्या करेजमाच्या काळार बुकेन आनी पिडेंत उडवडटलो लोक, कश्टांत आसतलो लोक, विशेश मापान आर्थीक अडचणेंत आसलो लोक, पॉवर्टी बिलो पॉवर्टी लेवल आसलो लोक, तांकां समर्पण दिता. तांचे तुजी दया देवन येवं दी. आमची कामां, आमची भुरगीपणां तूं आशिर्वादीत करचें ह्या वखदां. ह्या प्रेयर इंटेन्शन धाडिल्ल्या एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल. ह्या प्रेयर ग्रुपा द्वारे ह्या 40 दीस आमी करचें आराधन आमच्या लोकांक आशिर्वाद हाडून दी, बेसांव हाडून दी, पेकोवन हाडून दी. हें आयकुच्या जेजू एकल्यांचे तुजे आशिर्वाद देवन येवं दी. आमच्या काळजांत जिवितांत आसो अपस्वार्थ, the greed which is within us, Lord, you remove it, pluck it from the root. पाळा समेत उमटून उडय सुम्या. अशें आमी पवित्रत्म्यान बरोवन आमच्या जिवितांत सुमयाच्या मेटांनी समकोंक, सुमयान शिकयली शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां बोळ गठाई ह्या आराधनांतून दी. हर एक त्या सामान जीव कोणें आज धाडल्यांत आनी जीव कोणी त्या सामान घेवन मागतात त्या सामानचें तुजें दैवी बेसान देवन येवं दी. टाक
touch them, Lord. Heal them, Lord. Anoint them, Lord. Bless them, Lord. Deliver them, Lord. जेजू ख्रिस्ताच्या नावानं मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या मध्ये असला ह्या जाकान मोठ्यान शिकवण दिवन आमकां आत्मीक वाडावळे मुखार व्हरून गेला. आज मागयो आमी त्या पवित्र आत्म्या लागीं सुवापूर्ण स्वार्थांत 16-13 वळी म्हणटा जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताकोन पावयतालो. आज मागव्या हे पवित्र आत्म्या ह्या खोट्या आशेतावन वायट सक्तेतून आमकां सुटका आनी सडवण पळय. पवित्र आत्म्या तुज्या सक्तेन आज आमकां भोर, तुज्या देण्यान आज आमकां भोर, तुजी कृपा आज आमचेर वळोन येवं दी. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया आनी मागया वळा त्या सोमे लेगीत सांगया वळा सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या आज म्हज्या जिवितान, आज म्हजें जिवीत तुज्या सक्तेन भोर, तुज्या कृपेन भोर, तुज्या देण्यान भोर म्हणून मागया वळा. प्रत्येक तरान दैवीक सकत आमचे वळोन येवं दिया वळा. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन भर, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने जकारिया चॅप्टर 12:10 आमकां म्हणटा की जकारिया प्रवादी पुस्तकांत 12-10 वळी म्हणटा की आमकां कोण दाविदाच्या घराण्याचेर दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो आज वतलो. आज मागया प्रत्येक दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो आमचे देवळेचे तर मागया. सभेची दैवीक सकत आमच्या वळांचे तर मागया वळा. आमचे अस्कत काय उण्यापण पयसो दी. आशा म्हणल्या खोट्या सगळ्यातून तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण झोन दिवन द्यायचे दिसा सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या आमचेर ह्या संवसारीक कुशालकायेच्या आशेतावन आमकां सुटका लाभय. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोनी, देवाच्या पवित्र आत्म्या Hallelujah, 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 hallelujah. सम्या तुझ्या रक्ताने मनीच्या अभिषेक anoint कर. तुझ्या दैविक सत्य नमका बोर, तुझ्या कृपे नमका बोर, तुझ्या ध्याना नमका बोर. आमच्या मुळा कोणा सत्य पैस करे वळा. आमच्या मध्ये जायती घरचे म्हणता असतात, जायती पेटिशन बरयल्ली असतात. चड एकलांचे दैविक सगळं वळून येऊ दे. दैवी कृपे नमका बोर, तुझ्या ध्याना नमका बोर म्हणून केले परंतु नमका बोर. संतोष दी आमकां आयच्या दिसा, शांती दी सम्या जेजू. निमाणा बेसावाक आमी ताय जवे आमची तकले आमी बागवया आनी मागया वळा. सोम्या सगळ्या खोट्या आशेतान म्हाका सुटका लाभय. म्हाका तुज्या बेसावांनी भर म्हणून मागया. worship
you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. You are mine. I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या मदीं आसता फादर फ्रँकलिन डिसोजा. जायते सुवातेर रेडिओ आनी शुभवार्ता प्रसार करून आसात. तांच्या बऱ्या भल्या खातीर मागुया आनी तांच्या मिसांव कामांत जैत तांकां लाबोवन दी म्हणून आमी तांच्या खातीर मागुया. जण एकल्यान देव बरें करूं. हे लिंक जायते लोकांक शेअर करा. प्रेज द लॉर्ड.